सगळं काही सांगितलं ना तुम्हाला. In respect of their house and they have to show me here or before this panchayat. हे असा ते या सर्वे नंबराचे 69-6 होय सर्वे नंबर. आणि त्यांचे जे घर असतात ते सर्वे नंबर फुल वेगळे असतात दोन्ही. These are different सर्वे नंबर for 150 areas. मॅडम ती एरिया किती आसा 2150 2150 300 आसा 100 आसा 300 काले किती शो द पेपर नो परचेस मुनकार डिक्लेअर झाल्या परचेस ते आमकां दाखवायचं आणि आमकां म्हाका तशी ऐकून तरी घ्या यू वॉन्ट पेपर ऐकून तरी घ्या तुम्ही रजिस्टर मुनकार म्हटल्यार कोण कोण दिले मामलेदार न्ही मामलेदार करता आमी केला आमी स्वता ना करूंक ना न्ही कितें ती आतां एरिया आसा पळय तुमकां आतां कोण विकल्या पाडल्या कितें ती एरिया खंयच्यान आसा ती इज अ पार्ट ऑफ 69 बार टेकन फ्रॉम दॅट एरिया करेक्ट. तुमकां खबर आसा तो रोड ना त्या प्रॉपर्टी आमची रोड ना पयली सगळे डॉक्युमेंट तुम्ही त्यांचे कितले डॉक्युमेंट काढल्यात हांव पोर्तुगीजाचे जेन्ना आमच्या एडवोकेटान ते एंटनीक विचारले आमकां सगळे ओल्ड डॉक्युमेंट जाय म्हणून प्रॉपर्टी घेता म्हणून तेणें आमकां सांगले कित्याक जाय तुमकां भाटकान तुमची म्हणून तुमकां कित्याक आदले पेपर जाय म्हणून रावले कित्याक आमकां भाटकांनी जॉब एग्रीकल्चर करपाचें ना थंयसर झाडां लावपाचें ना म्हणजे तेंच्यांनी कित्याक बेसिसार घेतले प्रॉपर्टी ते झाले. मागीर जेन्ना ताका निलेशान सांगले निलेशाक हांवें कितें सांगलें तांकां सांग भाटकांनी आपय पॉवर ऑफ अटर्निंग आपय सगळ्यांक घेवन यो आमी आमचे मांडटा कितें पळय ते उलोवया सेटल करया जालें ह्या मॅटराक. परत तेंच्यांनी निलेशाक थोड्या दिसांनी परत अप्रोच केलो तेणें म्हाका सांगलें पळय ते आपणे तांकां सांगलें सोजमोवपाचो प्रयत्न केलो पळय ते सगळे करचे आनी सगळ्यात मेन इम्पॉर्टंट पंचायतीक रायट दिवचो करेक्ट. पंचायतीक सेल डीड मारता आसतना पंचायतीची एनओसी कित्याक ना टीसीपी कित्याक जे आमचे वगैरे सरपंच पंच सगळे ह्या जाग्याची खबर आसा. ऑलरेडी आम्ही आमची जी केस फायल केल्या तेजे पेपर ऑलरेडी पंचायतीन सबमीट केलेले आसा तेजे कितें प्रूफ आसा तेजे डॉक्युमेंट आसा आमचे जे विटनस आसा आमचे कितें आसा ते आमी कोर्टान ओके. दुसरी गोष्ट आता हेची हिस्ट्री सांगपाची ही लोकांक कळच्या कितें हिस्ट्री आसा पळय तुमी न्यूज पेपराचेर सांगता हांव स्टार्टींगसून तुमकां सांगता हेची कितें स्टोरी जाल्या पळय भारतान हाडसार आमी तांकां रिस्पेक्ट करतात कित्याक तेंच्यांनी आमकां इतलीं वर्सां 150 वर्सां पसून आमी ती प्रॉपर्टी रावपाकूच न्हू फूल राखपाक आमकां दिली. आमी तितले कितें जाताले उगावताले कितें जाताले पणस आसले ते सुद्दां आमी तांकां व्हरून पावयताले थंयसर. आनी परत जेन्ना भाटकारान आमकां एकदां कळ्ळें आमकां सांगलें आमकां हेजी पणसाची दारां बीन करूंक जाय म्हणून आमचो पणस आसलो तो आमी कापलो सुद्दां आनी तांकां दारां करून दिली म्हणजे कित्याक आमी भाटकार आनी भाटकांनी तशेंच आमी रिलेशन दवरलेलें. आनी दुसरें म्हणजे गोश्ट ती भाटकान आसली पळय ती आमची टिचर ना तिची आवय ती आमची टिचर आनी तिणें आमकां शिकयल्या आनी आमचो तो रिस्पेक्ट जालो. आमच्या जाणट्यांनी खूब त्रास काडले आमी कितें पयलींच सगळे पयशे आसले अशें नासले तेंच्यांनी त्रास काडून त्या जाग्याचेर उगोवन हे करून लिपून करून आमकां सगळ्यांक वयर काडलेले आसा. मागीर जालें कितें भाटकार घेवन येता म्हणजे तुम्ही गोंयकारांक कितें धरल्या तुमी आतां तुमी पयशे घेवन येतल्यात खंयचेय कितें घेतल्यात आनी मागीर तुमी लिगली आमकां दाखोवंक सोदतल्यात हें अशें तें अशें. तुमी 150 आनी 100 हेचो जेन्ना एका प्लॉटान 2 घरां आसा तुमकां आतां सेडीड मारता आसतना तुमकां कांयच हें ना बाबा पंचायतीन वचून चॅक करचें वचून बाबा चॅक करची ही 2 घरां आसा हेंचो कितें स्टेटस आसा मनीस रावता काय ना भितर आनी तेंची वाट कशी तांकां ते कितें करतात थंयसर कांयच चॅक करिना तुमी म्हणजे सगळो मनी पावर म्हणजे तुमकां कितें दिसता पळय तो तुमी घेतल्यात आनी मागीर गोंयच्या लोकांक ओके कित्याक तुज्या कडेन डॉक्युमेंट आसा 150 वर्सां पयलीं आतां मॅडम तुका विचारता तुजी पणज्याची तुका डेट ऑफ बर्थ खबर आसा बर्थ सर्टिफिकेट आसा पणजेचे आसा कितें पणजे म्हणजे पणजे न्हू आमचो गांव न्हू पणजेचे कितें आसा डिटेल्स ना. पणजे वचून तुका मेळटले खंयचे पोर्तुगीज रेकॉर्डान मेळटले इतल्या सगळ्यांचे आजो पणजेचे कोणाचे बर्थ सर्टिफिकेट आसा हांगा खंयचो प्रूफ फाल्यां तुमी सांगतले आतां तुमी टॅनंट आमी ते हेचे तुमी प्रूफ कोण फक्त हे आमचे गोंयकार ते येवन हे दितले बाबा ही जागा कोण आमकां 3000 रेटीन दी
2000 रेटीन दी, आम्ही मुणकार आसात, आम्ही टॅनंट आसात, आम्ही तुमच्या वांगडा झगडोंक सोदता ना. जेन्ना भाटकान मेली तेन्ना तिचे धाकट्या भाटकांनीचे पेपर ट्रान्सफर करपाक सुद्धा आमकां खूब जाणांनी सजेशनां दिली, तुम्ही ऑब्जेक्शन घालात तेजर न्हू. आमी म्हटलें ना, आमी भाटकांनी आमकां उतर दिल्लेले आसा, आमकां धाकट्या भाटकांनी आमकां कांयच त्रास करपाचो ना. सगळे पेपर आमकां नोटिस्यो येयलेल्यो, आमी कांयच रिस्पॉन्ड करूंक ना. कित्याक आमी तेन्ना सुद्दां वचून जाय जाल्यार ऑब्जेक्शन घालूंक शकताले. पूण आमकां फेथ आसलो, म्हणजे जी धाकटी भाटकीन आसा पळय तेका तो पॉवर ऑफ अटॉर्नी तेका एक्सप्लेन करतलो, बाबा व्हडल्या भाटकांनी आमकां क्लियरली हें केलेलें, तेंकांच दिया म्हणून ती जागो. पूण तेंच्यांनी तशें करूंक ना. जशें तेंचे सगळे नांवार जाले तेंच्यांनी आमकां तर कांयच इंटिमेट करूंक ना. ही प्रॉपर्टी तुमी सेल जाल्या म्हणटा पळय, सेल डीड ऑलरेडी रजिस्टर्ड जाला तेची, मागीर तुमी खंय कॉपी ना म्हणटा तेची. त्या लोकांनी विकली ओसीआयनी. आता याचा प्रॉब्लेम सॉल्व्ह सोल्युशन कसं मिळणार? सोल्युशन आता बघा, एक तर त्यांना बाबा त्यांच्यावर सेटलमेंट करा. मग काय सेटलमेंट त्यालाच मॅडम एक मिनिट मॅडम, मुणकार बद्दल असताना तो डेल्लीकार परचेसर कशी घेवंक शकता? म्हाका सांग. ना ना ना, गोंयकार इकता म्हण नाका. गोंयकाराचो मॅटर तुम्ही सगळे गोंयकार तशें पळोवन तुमकां दिसता थंयसर घरां आसा भितर, घरां आसून सुद्धा तुम्ही परचेस कशी करता? म्हणजे तुम्ही प्रोसिजर आसा सगळ्याची. तुम्ही उलोवचे पहिले सांगता तुमकां प्रोसिजर कशी असता. आम्ही पहिले नोटीस घालता पेपरान. नोटीस घालता, नोटीस प्रोड्यूस कर न्हू. नोटीस हाडल्या तुवें पेपर घातल्या ती खंयच्या पेपरान नोटीस घातल्या तुवें ती दाखय न्हू म्हाका. शो कर न्हू. तुमकां पेपर सगळे नाही शो तू घेऊन नोटीस. 22nd, फर्स्ट 25 आमच्याकडे एक लायसन येयले दुर्गाचे. तितून तांची घरां आहा, तेजे आमी इन्स्पेक्शन कॉल लेटर काडलेले एक्च्युली. कित्याक तेंचो जो वॉर्ड मेंबर आहा, वॉर्ड मेंबराचो चेडो, तेका प्रॉब्लेम खबर आसले, ते आमकां सगळे तेज्या वाडयले तेका खबर आसले. सो तो म्हणून लागलो ती लोकलांची प्रॉब्लेम आहा पळय, तूं लायसन घेवन नाका, काय करूं नाका, फर्स्ट आय हॅव टू सी. सो आमी सांगले तेका कंप्लेन येवंक ना, कंप्लेन तरी घालूंक लाय म्हणून. सो तेंच्यांनी मागीर कंप्लेन खूब तेंपान घातली ती 19 तारखेर दिसता फेब्रुवारीची. तेज्या पयलीं 2 इन्स्पेक्शनां काडलेली कॅन्सल जाली सो कांय कारणान. सो मागीर आमी थर्ड इन्स्पेक्शन घेतलेलें आनी इन्स्पेक्शन जाल्लें आमचें ओवरऑल थंयसर. आनी मागीर तांकां आतां एक कॉल लेटर काडले आनी आयज सगळे हांगा रावले. ते एक्च्युली आमी सगळे गोंयकार, हे आमकां भायले येता आनी इकते घेता. काय न्हू ते सांगचे म्हटल्यार, फ्रँकली सांगचे म्हटल्यार भायले इकते घेतात. सो तेंकांय दाखोवंक जाय आनी लोकांक कळोवंक जाय सगळ्यांक कितें प्रॉपर्टी लिटिगेशन आहा ते काय न्हू खंय घेता आनी आपल्या लेवलीचेर ते सॉल्व करता. पूण आमचो बाब मिलिंद बाब आनी तेजी फॅमिली, तेजे गांवकार सगळे शिवरकार हांगा येयल्ले आसा आनी दाखोवन दिल्ल्या आमी इतले इजिली हे करचे ना. तसोच आमचोय पंचायतीचो सपोर्ट आसतलो तेका. तितून कितके टॅनंट आसा, कितली घरां आसा? 2 घरां एक्झॅक्ट. आनी सांगचे म्हटल्यार कोर्टाक वाटूय ना सारकी ती. तुमचो पंचायतीचो सपोर्ट तेका कसो आसतलो? लिगल वायज सगळे आसता लिगली एक्च्युली. आनी आमी पळयला ऑन द स्पॉटार वचून पळयला जे परचेसरान केला जो प्लान दाखयता ते एक्झॅक्ट तशें ना ते, तशें ना ते. आनी एज गोंयकार आनी एज सरपंच आमी सगळी लोकलांक सपोर्ट करूंक जाय आनी इन रायट वे. हरे कृष्ण. हांव मिलिंद मोरजकर, चार्टर्ड अकाउंटंट. हांव गव्हर्मेंट वाड्या वयलो आनी आमची फूल फॅमिली, आमची एन्सेस्ट्रल घर आसा पळय ते फेर्नांडीस वाड्यार आसा. तर आयज आमी हांगासर येयलेले. आमचे सांगपाचें हें म्हटल्यार आमकां सांगिनासतना भाटकारान ही प्रॉपर्टी जी आसा पळय ती भायर दिल्लीकारांक विकली. आमकां तेंच्यांनी इंटिमेशन सुद्दां करूंक ना. आमकां जेन्ना कळ्ळें थंयसर कंपाऊंड वॉल घालूंक येयल्या म्हणून तेन्ना आमी पंचायतीक अप्रोच केले आनी पंचायतीचे आमकां फूल सपोर्ट, सरपंच, पंच आमचो लोकल तेंच्यांनी फूल सपोर्ट केलो आमकां. आनी आमी हांगासर आयज मिटींग डिस्कशनाक म्हणून येयलेले. ते दिल्लीवाल्याची रिप्रेझेंटेटीव येयलेली आनी आमी येयलेले. आमी गांवकारांक सगळ्यांक हाडले आनी दाखयले हांगासर. आमी 150 वर्साच्या वयर त्या प्रॉपर्टीन रावता. आमची फॅमिलीन थंयसर कश्ट करून सगळे तेंच्यांनी भावांनी आमकां वयर काडलेले आसा, आमकां शिकयलेले आसा. आनी तेंच्या आयज अशी परिस्थिती येयलेली आसा ते दिल्लीकार तेंकां येता घरान आनी तेंकां सांगता तुमकां मारतले, तुमकां हांगासरल्यान भायर काडटले आनी मागीर ते आमकां सांगता तुमच्या वांगडा सेटलमेंट करता, हे करता. आमचे फक्त रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटाक एज अ गोवन, आमी नीज गोंयकार, तुमी बाब आमचो प्रमोद सावंत CMाकूय रिक्वेस्ट आसा, आमचे लोकल MLA डेलिलिया लोगोकूय रिक्वेस्ट आसा, तुमी आमकां न्याय दिवचो. आनी हेज्या फुडें
TCP खंयचे डिपार्टमेंट आसा पळय तेंच्यांनी डायरेक्ट विदाउट इवन व्हेरिफिकेशन हेजेर कितें परिस्थिती ग्राउंड लेवलाचेर आसा पळय त्या शिवाय तेंच्यांनी अशें एप्रुवल दिवपाचें न्हू. ऑल्सो वन मोर रिक्वेस्ट इज सेल डीड रजिस्टर जाता आसतना पंचायतीचे कांयच इन्वॉल्वमेंट आसना. सेल डीड फक्त ते सर्वे प्लॅनाचेर पळयतात, डॉक्युमेंट पळयतात आनी ते सेल डीड रजिस्टर करतात. आमची रिक्वेस्ट आसा ह्या प्रोसेसाक पंचायतीकूय इन्वॉल्व करपाचे, पंचायतीचे सरपंच, पंच, लोकल पंच तांकां इन्वॉल्व करपाचे आनी तेंची NOC ल्हानूच ते सेल डीड जावंक जाय. कित्याक तांकां ह्या ग्राउंड लेवलाच्यो खबरो आसता. आतां ह्यो आमची प्रॉपर्टी जी आसा तेजे सायडीकूच आनी एक प्रॉपर्टी आसा. दोनूय प्रॉपर्टी लँड लॉक्ड आसा म्हणजे तांकां वाटूच ना. परत सर्वे प्लॅना प्रमाणे 2 घरां आसा तांकांय वाट ना. इतलें सगळें आसतना परत तांकां जेन्ना हे दिल्ली फायर आसले तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन आसलें हे डिस्प्युटेड आसा म्हणून. इतलें आसतना सुद्दां ते परचेज करतात, पयशे घालतात आनी आमकां गोंयकारांक मागीर ते हेवटेन तेवटेन लिगली आमकां नाचयतात हेवटेन तेवटेन. पूण आमचें अशें आसा आमी ही जमीन कशीच आमी सोडपाचें ना. आमी जाता तितल्या लेवलाक खंयच्याय लेवलाक आमी हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्टाक वयतले. पूण आमकां तेज्या थंय लेवलाक वयच्या पयलीं आमकां गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट करपाचो आनी ही जी जागा आसा पळय ती टेनन्सी हेज्या प्रमाणे आमची सेटल करपाची. तुम्ही टेनन्सी हेका घातला, केशीक घातला? थंयसर आतां आमकां ऑलमोस्ट 150 वर्साच्या वयर जाले. 1971 आमचें घर मोडपाकूय येयलेलें. पूण तेन्ना असोच आयज जो आमचो गांवान आमकां सपोर्ट दाखयला तेंचो सगळ्यांचो धन्यवाद. तेन्ना तशेंच 9 गांव येयलेले तेन्ना आनी तेंच्यांनी आमचें घर मोडूंक दिवंक ना. तेन्ना आनी जे खूळ आनी मुणकार आसा तेंची सगळी सोल्युशन आपूण जाता तितल्या बेगीन काडटलो. आमचे तेच रिक्वेस्ट आसा बेगीन तुमी आमची मातशें सोल्युशन काडून आमच्या खातीर न्हू फूल गोंयकारा खातीर. आतां आमच्या खातीर हें जालां तें आमकां हे स्ट्रगल आसतलीच आमची चालू आतां की खंयसर पावता पळय तशें. पूण अशी जी गोश्ट आमच्या वांगडा घडल्या पळय ती फाल्यां दुसऱ्या टेनंटा वांगडा जावपाक नाका, जाल्यार खंयच्या दुसऱ्या मुणकारा वांगडा जावं नाका म्हणून तुमी हेजेर कितें तें तुम्ही action घेवपाक टेनन्सी केस घातल्या तेका? आमी ऑलरेडी टेनन्सी केस तुमकां कितें हियरिंग बी जालां अशें? ना अजून जावंक ना. म्हणटकूच तेजी आतां प्रोसेस आसा आनी आमकां कितें आसा आमचे फूल गांव आसा. आमी कितें बेश्टी टेनन्सी मारूंक सगळ्या गांवांक खबर आसा. आमी ते 150 वर्सां आसा आनी 150 वर्सांच्यासून आमी ते सगळी जमीन राखता, पळयता, सगळें करता आमी करता. ही सर्वे नंबर कितें? सर्वे नंबर 69/8. ही कसेल त्याची जमिनीचो प्रश्न जावन आसा. जे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे आणि शशिकला ताईचे एक स्वप्न असले बहुजन समाजाक हे दिल्ले एक शस्त्र कशें आमचे आसा. जे जमनीचे जे 2150 आणि प्लस 150 स्क्वेअर मीटर 2300 स्क्वेअर मीटर जमनीचो प्रश्न जावन आसा आणि ही मोरजकार फॅमिलीचो प्रश्न जावन आसा. हो फक्त मोरजकाराचोच न्ही तर संपूर्ण गोंयकारांचो आसा. कारण भाऊसाहेबान आमकां एक शस्त्र दिलें ते कसेल त्याची जमीन. ह्या हेजेर उदाहरणाचेर आमी खरें म्हटल्यार हो लढो दिवंक जाय आसलो. पण हे दिल्लीवाले कशे प्रॉपर्टी घेता हे कळना. ते डिस्प्युटेड आसा, ती मुणकारेर आसा, ती टेनेंटेड आसा प्रॉपर्टी. अशें आसतना सुद्दां ती प्रॉपर्टी हे विकते घेता. जवळजवळ 3 का 3.5 कोटी घेतलेली प्रॉपर्टी ही आयज खरें म्हटल्यार हो त्यांचा अन्याय आसा. हो फक्त अन्याय मोरजकाराचो न्ही तर गोंयकारांचो आनी कसेल त्याच्या जमनीचो जावन आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नाचो जावन आसा, शशिकला ताईच्या स्वप्नाचो जावन आसा. कारण हे शस्त्र जे आसा ते खरोखरच आमकां योग्य रितीन आमकां वापरूंक कळोंक जाय आसलें. आयज हांव सरकाराक विनंती करता ज्या ह्या दिल्लीकारांनी जी प्रॉपर्टी घेतलेली आसा जो 3-3.5 कोटी मोडून ती जमीन तांकां टेनेंटेड म्हणून दिवची पडटली आनी त्या रेटीन दिवची पडटली टेनन्सी एक्टा प्रमाणे अशें म्हाका दिसता. कारण ही प्रॉपर्टी 3-4 करोड दिवन हांकां म्हणून जावची ना. हे गरीब लोक ह्या गरीब लोकांचो पळयात आनी जर तर म्हणटा आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत की आपल्याक 6 वर्सां जाल्या हांकां न्याय दिया आणि टेनन्सी एक्टा प्रमाणे त्यांची जमीन तांकां दिवपाची गरज जावन आसा. तरी तो खरो म्हटल्यार बहुजन समाजाचो आणि टेनन्सीचो जय जातलो. नाल्यार म्हाका दिसना आयज हो टेनेंटेड एक्ट करून काय फायदोच ना किंवा मुणकार एक्ट जावन फायदोच ना.